बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन आमच्या देवा बापाची आणि आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सोबे आसूं. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, कुरपेन बोललेली सांज तुमकां आवडेता. मारिया आमची माय सदांच दुसऱ्यांक आदार दिवंक आनी दुसऱ्यांचो हुस्को मनान दवरून आपलें जिवीत जियेली. आमचे भाव भयणी तरेकवार गोरसांक आनी अडचणेक सांपडलेलीं आसा. असल्या वेळार मारिया भाशेन आमी आदाराची हातयारां जावन ताका फावो ती मदत करूंक आमकां कृपा ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानान मागुया. प्रितीच्या बाबा भयणांनो, आयचो सेवाधर्म आमकां मारये भाशेन हुस्क्यान जिवंक कलो करता. पूण जायते फावटी आमच्याच घरांत, आमच्याच कुटुंबांत, आमच्या समाजांत आमी जे सुवातेर रावता थंयसर हुस्क्यान भरलेलीं आमी जावंक विसरल्या. प्रार्थुया. या वेळार आमची मागणी देवा मुखार आमी दवरुया. काकलूच सारा देवा, आमी भोव असोक भुरगीं तुजी देखून आयच्या दिसा तुज्या पुताचे आवयचो उगडास करतना तिचे विनवणेन आमचे असोकतायेन आमकां बळ दी म्हूण आमी आमच्या खोटेपणांतलीं आमकां सुटय म्हूण तुजे लागीं आमी विस्वासान मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं तो करो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणां जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. वागयोन पावलोन फिलिपकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, कितेंय जावं बऱ्या वो वायट मोनान कशेय भाशेन क्रिस्त परगट जाता आनी हाकाच लागून हांव खुशाल आसां आनी हांव खुशाल रावतलों. कित्याक तुमच्या मागण्या वरवीं आनी जेजूच्या आत्म्याच्या आदारान हे म्हाका सुटका मेळूंक उपकारतले म्हूण हांव जाणो. म्हजो कोतकोतीत आवडो आनी बोरवांचो होच की हांव कित्यातूच लोजेक पडचो ना आनी हांव मरूं वो जिवो आसूं. सदांच आनी अदीक करून आतां सगळ्या बोलान क्रिस्ताक म्हजे कुडीन महिमा मेळटली. खरेंच म्हाका जिवीत म्हणल्यार क्रिस्त आनी मरण म्हणल्यार फायदो. अशें आसतना जिवन म्हज्यान अदीक फायद्याचें काम करूंक जाता जाल्यार हांवें कितें भिजून काडचें तें म्हाका समजना. दोनूय वाटांनी हांव ओडोन वेतां. एके वाटेन बेगीन हें जिवीत संपोवन क्रिस्ताशी आसूंक हांव आशेतां आनी हें एकदम अदीक बरें. पूण दुसरे वाटेन हांव अजून जिवो उरोवंक तुमचे पासत अदीक गरजेचें. तुमचे सुदारणे पासत आनी तुमच्या भावार्थाचे खुशालकाये खातीर हांव जिवो उरतलों आनी तुमचे मोदें येतलो म्हूण हांव खात्रेन जाणो. आनी हे भाशेन
हांव तुमचे मोदें परतून येतोच जेजू क्रिस्ताक म्हजे खातीर ओदीक वाखाणूंक तुमकां आनीक एक कारण आसतलें. देवाचें उतोरें. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. देवाक म्हज्या जिवाच्या आत्मो म्हजो तानेला. परतून म्हणया, देवाक म्हज्या जिवाच्या आत्मो म्हजो तानेला. जशें मेरू तानेता उदकाक व्हांवते जोरींतल्या तुका देवा मोगाच्या आत्मो म्हजो अंतरेकता. सबाब, देवाक म्हज्या जिवाच्या आत्मो म्हजो तानेला. देवाक म्हज्या जिवाच्या आत्मो म्हजो तानेला. ताचे मुखार वेतलो, ताचें दर्शन घेतलो. सबाब, देवाक म्हज्या जिवाच्या आत्मो म्हजो तानेला. जात्रेक वेतोल्या मोदें आनंदान फुडें वचूं, संतोशान किर्तन गावूं, देवा घरांत हांव वचों. सबाब, देवाक म्हज्या जिवाच्या आत्मो म्हजो तानेला. हेंच मनांत गोलोवन गोलोवन कालीज म्हजें सुस्कारता. आत्मो लालेवन लालेता. देवाक म्हज्या अंतरेकता. सबाब, देवाक म्हज्या जिवाच्या आत्मो म्हजो तानेला. उद्गाराक सोगलीं उबी रावया. Soy Servespora, soy Servespora, soy Servespora, soy Servespora, soy Servespora, soy Servespora. सोमी म्हणटा, म्हजें जूं तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात, कित्याक हांव शांत आनी ल्हानवीक काळजाचो. Soy Servespora, soy Servespora, soy Servespora, soy Servespora, soy Servespora, soy Servespora. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. लुका परमोळे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. त्या दिसांनी मारिया उठली आनी जुदाच्या दोंगराचेर आसत्या एका शारांत दोडवाड्यान गेली आनी जाकारियासाच्या घरांत भितर सरून तिणें एलिझाबेथीक नोमान केलें. एलिझाबेथीन मारियेचें नोमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यान आसलेल्या बाळकान कुशालकायेन उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान बोल्ली. आनी व्हडल्या ताळ्यान तिणें म्हणलें, ओस्तोऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजें कुशीचें फळ. आनी म्हज्या सोम्याची आवय म्हजे सोरी येवची म्हूण खंयचें म्हाका फावो जालें. तर पळय, तुज्या नमनाचो साद म्हज्या कानार पडना फुडें. म्हज्या कुसव्यान आसा त्या बाळकान कुशालकायेन उडी मारली आनी तुवें सोत मारलें देखून तूं सुभागी, कित्याक देवान तुका सांगलां तें घडटलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. प्रितीच्या भावा भयणांनो, आयचो विशय आमकां उगडास करता. मारिया एलिझाबेथीक आदार दिवंक गेली. आमी दुसऱ्यांक आदार दिता तेन्ना दुसऱ्यांच्या हुस्क्याचे गोवाय. भावा भयणांनो, आमी दोर एकल्याक एकामेकाचो हुस्को आसा आनी हुस्को आसा देखून कोणाक जेन्ना कितें घडटा, कोणाचो कितें वायट जाता, आमकां हुस्को आसा देखून आमी ताचे खबरेक वेता. आमी ताची खबरूच न्हय, पूण आमी तिका वो तांकां कसलो आदार दिवंक जावो तो आमी दिवंक आमचे हात पांय फुडें व्हरता. ह्या आमचे मनीस सोयीन. पूण भावा भयणांनो, जायते पावटी
ह्या आमचे मनीस सोयम हुस्क्यान आसलेले मनीस सोयम वेगवेगळी कामरणां घेवन आसात आनी हुस्को जो उदारपणान वचूंक जावो तो वचूंक भायर सोरना आनी कसली कामरणां काय आपलेपणाची कामरणां आमी आपलेपणान भरून आमी दुसऱ्यांक एके भाशेन हुस्को दाखोवंक फाटीं उरता म्हजेंच चिंत्ता जायते पावटी त्या मनशाक हांवें बोगसोणें दिवंक ना आनी ह्या बोगसोणें दिनासलेले म्हजे काळीज ताका आदार दिवंक फुडें सरोना जायते पावटी आमकां दुसऱ्यांक आदार दिलो जाल्यार आमकां वायट येतोलें अशें आमी चिंत्ता आनी एके भाशेन हो हुस्को जो पावोंक जाय आसलेलो तो पावना आनी जायत्योच वस्तू आसात ज्यो आमकां हुस्क्यान भरलोली जावंक फाटीं काडटा आनी आयचो सेवाधोर्म मारये भाशेन जे भाशेन तिणेन एलिझाबेथीचो हुस्को दवरलो तेच भाशेन आमकांय हुस्क्यान भरून हुस्क्याचे गोवाय जावंक उलो करता बाबा भयणानू क्रिस्ती नोदरेन आनी क्रिस्ती धोर्माचे हो एक शेगूण हो एक गूण म्हटल्यार एकामेकाचो हुस्को धरप आदली क्रिस्तांवांचे काळीज असलेच उर्बेन एकामेकाचें काळीज पेट्टालें कोण कितें आसा कोणाक इल्लेशें आसा तांचे सगळें आपणा कडेन आसा ते दुसऱ्यांक दिवंक तांचें काळीज हुस्क्यान भरलेलें आसलेलें आनी ह्याच पासत आदली क्रिस्तांवां एक मनान एक काळजान जियेतालीं आनी आयचो सेवाधोर्म आमकां तेंच करूंक आपयता हुस्को धरूंक तर बाबा भयणानू हो आमचो नियाळ फुडें व्हरूंक हुस्को ह्याच उतराचेर आदारून हो आमचो ल्हानसो नियाळ फुडें व्हरूया हुस्को ह्या उतराक 4-5 अक्षरां आसात पयलें अक्षर एच कुणायता हांवपण पयस करूंक आनी दुसऱ्यांचो म्हजें उदारपण वचूंक हांवपण पयस करूंक हांव न्हय पूण तूं हांव न्हय पूण दुसरो मारयेचेर नदर आमी मारुया ती आपूण गोरबेस आसा ती पळयना पूण एलिझाबेथ गोरबेस आसा ती पळयता आनी एके भाशेन आपणाचे गोरपण विसरून एलिझाबेथीचे गोरबेस आसा म्हणून तिच्या आदाराक ती वेता हांव विसरता तूं म्हणजे एलिझाबेथ दुसरी तिचे सोवे आपणाचो हुस्को दाखयता एच स्टँड्स फॉर हांव न्हय पूण तूं आनी बाबा भयणानू आयज देव आमकां तेंच उलो करता आमी जायते पावटी आमी आपलेपणानूच भरून आसा हांव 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 आनी जायते पावटी आमची उतरांय तीच जाता हांवें हें केलें हांवें तें केलें हांवें हें करूंक जाय आसलें हांवें तें केलां आनी एके भाशेन दुसरें कितें जाता दुसऱ्यान कितें केलां तें आमी पळोवंक अणभवूंक विसरता आयज मारया आयज आमकां तेंच सांगता हांवपणांतल्यान भायर सरून दुसऱ्यांचो हुस्को धरूंक मारयेन जशें केलें तें आमी करूंक फुडें सरुया आनी जायते पावटी जें कितें हांवपण आमकां आमच्यांतल्यान भायर सरूंक आडकोड हाडटा तातूंतली भायर सरूंक ह्या मिसा बेटेन मागुया दुसरें उतर दुसरें अक्षर यू स्टँड्स फॉर उदारपण उक्तेपण मारयेच्या जिविताचेर आमी नदर मारुया जेन्ना ती एलिझाबेथीक आदार दिवंक वेता ती गोरबेस आसा म्हणून तिका खबर मेळटा ती दडवडन वेता धांवून वेता तिच्या आदाराक आनीक दुसरें पळयना ती तिच्या दोळ्या मुखार आनीक कांयच चित्र येना ना हांव गोरबेस आसा म्हजें कितें जातलें ना आनी कितें जातलें हांव थिंगासोर गेल्यार तें चिंतिना नो रेजर्वेशन पूण ती एके भाशेन उक्त्या काळजान उक्त्या मनान तिची सेवा करूंक दडवडून वेता धांवून वेता आयज बाबा भयणान आमच्या जिविताचेर आमी लक्ष मारुया आयज घडये कोण भाव कोश्टवता कोणाक घडये एक्सिडंट जाला कोणाक घडये कोश्टवून कितें कितें वायट वस्तू जाल्यात आमचें काळीज दडवडटा काय आमचें काळीज कांचाबूल जाता काय तांची परिस्थिती पळोवन वो आसूं तिसोर आमी एके भाशेन आपलेपणानूच बरोवन आमकां तांचे चुरचुरे पासून दिसनासलेलें आमचें जिवीत जालां काय आयज बाबा भयणानू हेच आमच्या जिविताचेर लक्ष मारुया उदारपणान उक्त्या मनान आमचें काळीज एकामेकाचे सेवे चाकरेक फुडें सरुया आमचे हात धांवोवन दी आमचे पांय दुसऱ्यांच्या गरजा आकांताक पावोवन दी आनी हातूंत की आमचे क्रिस्ती हुस्को जावन आसा तिसरे सुवातेर एस स्टँड्स फॉर समाजीक हुस्को
बाबा भयणांनो, मारयेचेर आमी नदर मारली जाल्यार ती समाजीक हुस्क्यान भरलेली वस्तोरी. आनी कित्याक म्हणटा एलिझाबेथीचेर नदर मारुया. तिका जाणटे पिरायेर भुरग्याचें देणें फावो जाता. तिका जायतीं जाणां म्हणटालीं ही वांचटी वस्तोरी, भुरगे बाळ नासलेली वस्तोरी, वेगवेगळे हिणपण ती भोगलेली समाजान. आनी हेचेर निशेध मारूंक, हाचेर वायटाचेर हे निशेध मारूंक ती आपणाचें उक्तेपण दाखयता आनी समाजीक हुस्को हे वस्तोरी सोवे ती दाखोवड कोत्ता. एलिझाबेथ तिच्याच घोराण्यांतली घोडये ती, पूण ह्या वायटाचेर निशेध मारूंक ती तिच्या आदाराक वेता. समाजीक हुस्को ती दाखयता. तितलेंच न्हय, तिच्या जिविताचेर आमी नदर मारली जाल्यार वेगवेगळे परिस्थितीन समाजीक हुस्को तिका दिश्टी पडटा. काना गांवांत लुगड्यां वसल्यान समाजीक हुस्को ती दाखयता. तर बाबा भयणांनो, आमच्या जिविताचेर आमी नदर मारुया. आयचो सेवादोर आमकां समाजीक हुस्क्यान भरलेली जावंक उलो करता. तीन वस्तू आमच्या दोळ्या मुखार दवरया. समाजीक हुस्को म्हणटाना, समाजीक हुस्को म्हणटाना पयले सुवातेर आमचें राजकारण कशें चल्लां. आमकां राजकारणाची खबर आसा. आमच्या ह्या समाजांत, ह्या आमच्या राजकारणांत कितें चल्लां हाची आमकां जाणविकाय आसा वो आमी सुशेगाद आसा. आमचो सरकार, आमची पंचायत, आमचे गोंयचो सरकार, आमचो सेंट्रलाचो सरकार कितें करता, कसली बिलां पास करता, कितें करता हाची आमकां जाणविकाय आसा काय, वो हाची आमी ओळख घेवंक वावुरता काय. आनी जेन्ना ओळख घेवन कितें वायट जाता, वायट परिणाम, वायट बिलां पास कोत्ताय तेन्ना आमी हाचेर निशेध मारूंक फुडें सरता काय. जायतीच बाबा भयणांनो, ह्या वेळार आमकां दिश्टी पडटली सरकार आमचो एके भाशेन कम्युनल जायत वेता. सरकार आमचो एंटी फार्मर जायत वेता. सरकार आमचो गरीब दुबळ्यांचे होक मस्तीत वेता. आनी असल्या वेळार आमचो समाजीक हुस्को खंय आसा. आमी समाजीक हुस्क्यान भरलेली कित्याक जायना. आयचो सेवादोर आमकां उलो करता. आमी राजकारणाची म्हायती घेवन हाचेर आमी निशेध मारून आनी आमचो समाजीक ताळो उबारूंक. एके भाशेन बाबा भयणांनो, अशें जेन्ना आमी करता आमचो समाजीक हुस्को दाखयता. दुसरे सुवातेर समाजीक हुस्को म्हणटाना आमकां सृश्टीचो हुस्को आसूंक जाय. कितलेशेच बाबा भयणांनी प्रोजेक्ट पास केल्लो आसा सरकारान आनी गरज आसा हाचेर आमी निशेध मारूंक फुडें सरूंक. घोडे आमच्याय गांवांत कितें ना कितें जाता हाचेर आमी निशेध मारूंक जाय. आनी एके भाशेन ही आमची सृश्टी आसा ती आमी सांबाळूंक जाय. ही सृश्टी पासत उबो रावतलो कोण ना. आनी ह्याच पासत तिचो ताळो ना म्हणटकूच आमी दर एकले तिचे ताळे जावंक जाय. आनी तिसरे सुवातेर बाबा भयणांनो, जायते समाजीक वायटूय घोडये आमच्या गांवांत, आमच्या समाजान जाता. घोडये ड्रग्साचो धंदो चलता, घोडये गुंडागिरी चलता. हाचेर आमी एकठांय येवन कितें ना कितें उपाय काडूंक जाय. घोडये गार्बेजाचो इशू, सोशल इवल हे हाचेर आमी निशेध मारूंक, हाचो आमी समाजीक एक तरेन एकठांय येवन हाचेर आमी एके भाशेन वायटाचेर कितें तरी परिणाम काडूंक जाता हो आमी एकठांय येवन काडून आमी खेरीत भाशेन एकठांय वावरूंक गरज. आनी बाबा भयणांनो, मुखार येचुया. उचक्याचें चवथें उतर के. के स्टँड्स फॉर आमकां खेरीत भाशेन उलो करता कुटुंबीक हुस्को. कुटुंबीक हुस्को म्हणटकूच आमच्या दर एकल्याच्या कुटुंबांत आमी भितर सरुया. आमच्या कुटुंबांत आसा आमची जाणटी, आमच्या कुटुंबांत आसात आमची भुरगीं, आमच्या कुटुंबान आसा आमची आवय बापूय. तांचे सोवे म्हजो हुस्को आसा काय. सायबीण मायचेर आमी नदर मारुया. एलिझाबेथ जाणटे पिरायेर आसा. ती तिच्या कुटुंबांतली कुटुंबीक हुस्को ती दाखयता. आयज तीच आमकां उलो करता आमच्या कुटुंबाचेर नदर घालूंक. आयज आमच्या कुटुंबांत जाणटी आसा, तांचे सोवे म्हजी वागणूक कितें, तांकां आमी एक मोगाचें उतर दिता काय, तांचे सोवे आमी वेळ सारता काय, वो तुमी जाणटी उपकारनात असली तुमी आमच्या माथ्यार वजोन असली आमी उतरांनी म्हणून तांचे खेरीत भाशेन आमी वायट कितें वेगवेगळी उतरां वापरून तांकां आमी पयसायता काय. दुसरे सुवाते आमच्या कुटुंबांत आसतना आमची आवय बापूय. जायते फावटी आमच्या आवय बापाय सोवे वेगवेगळेच तरेचो अणभव आमी कोत्ता. तांकां आमी मानान रेस्पेदान वागिना. आनी एके भाशेन तांकां जो दर्जो दिवंक जाय आसलेलो, तांच्यांनी जी आमकां ल्हानाची व्हड केल्यान तो आमचो हुस्को तांचे सोवे दिसना.
जायते पावटी आमी बायलांचे आयकोन वा घोवांचे आयकोन आवय बापाय सोवे तो हुस्को दाखोवंक आमी पावना. आनी असल्या वेळार सायबीन मागीर उलो करता आमकां होच हुस्को आवय बापाय सोवे दाखोवंक. आमच्या कुटुंबान आसात आमची भुरग्याय सोवे हुस्को आसूंक जाय. दुडवांनी भुरग्यांक बोल्ले म्हणून जायना. दुडवांनी भुरग्यांक वेगवेगळ्यो वस्तू दिले म्हणून हांकां आवय बापूय म्हणनात. पूण हुस्को आसूंक जाय म्हजो भुरगो कितें कोत्ता, वायट दिशेर वेता ताका हांवें बरी देख दाखोवंक, तांकां बरे रस्त्यार हाडूंक, तांकां क्रिस्ती तत्वां मुल्यांनी वाडोवंक हो हुस्को आसूंक जाय दर एकल्या आवय बापायचो. हो आमी कोत्ता काय? आयज उलो कोत्ता आमकां होच कुटुंबीक हुस्को दाखोवंक. आनी पांचवें उतर बाबा भयणांनो, अंतर धर्मीक हुस्को. आयज आमचो हुस्को घडये क्रिस्तांव मदेंच जाला. आयज घडये हुस्को आमचो आमच्या जाती खातीरच मदें जाला. हाका हुस्को म्हणनात. हुस्को धर्म पळयना, हुस्को जाती खाती पळयना, हुस्को आमच्याच कुटुंबाचो म्हणून तो पळयना. हुस्को सगळे तरेचे मेऱ्यो आसात त्यो तोडून उडयता आनी एकामेकाक आदार दिवंक वेता. तर बाबा भयणांनो, जायते पावटी आमी ह्या हुस्क्याच्या साखळ्यांनी बांदलोली जाल्या. ओके भाशेन आमी धर्मा मदें वेगळोचार करून तो हिंदू तो मुसलमान अशें म्हणून आमी तांकां आदार दिवंक फुडें सरना. जायते पावटी क्रिस्तांवूच जावन आमी जाती कातीचे मनीस जाल्या. तो उंचले जातीचो, तो सकयले जातीचो, तो गिरेस्त, तो गरीब अशें म्हणून आमचो हुस्को तांचे सोवे दाखोवण जायना. आनी हाका क्रिस्तांवपण म्हणनात. आनी हांव तर असले भेदभाव मानता जाल्यार हांवें म्हाकाच क्रिस्तांव म्हणूंक जायच ना. आनी ह्याच पासत ह्या हुस्क्यान बोल्लोली जातल्यो जाल्यार आमी हे सगळे तरेचे बंधनां आसात जे आमी धर्मा मदें वेगळोचार कोत्ता, जाती काती मदें वेगळोचार कोत्ता, गरीब गिरेस्तां मदें वेगळोचार कोत्ता, तो पयस करुया. बाबा भयणांनो, हुस्क्यान बोल्लोलो मनीस एके भाशेन जेजूक दुसऱ्यांक दिता. सायबीण माय हुस्क्यान बरोवन दोडवडान वचून एलिझाबेथीक भेटली. आपणाच्या कुसव्यान आसलोलो बाळकाची खबर तिका दिली. आनी एके भाशेन एलिझाबेथीन म्हटलें, म्हज्या कुसव्यान आसलेल्या बाळकान उडी मारली. आमी जेन्ना दुसऱ्याक जेजू दिता, हुस्को दिता, तेन्ना ताचे सोवे जेजूची कुशालकाय ताका वाडटा. आनी एके भाशेन ताचे काळीज अशेंच एलिझाबेथी भाशेन उडयो मारूंक लागतले. असलेच तरेचे आमी क्रिस्तांव जावया. हुस्क्यान बरोवन दुसऱ्यांच्या जिवितान कुशालकाय हाडूंक वावरुया. थोड्याच वेळान जेजू उंड्या स्वरा रुपान ह्या हालतारार येतलो. ताचे लागीं आमी तीच कृपा मोजत मागुया. जेजू आमच्या काळजान येवन आमकां दर एकल्याक हुस्कान बरोवंक हुस्कायतलो. आनी एके भाशेन आमकां दर एकल्याक उलो करतलो, आमकां जागृत करतलो, दुसऱ्यांचे हुस्क्यान बरोवंक आमकां आदार दितलो. ह्याच उंड्या स्वरान येतल्या जेजूचोच आदार ह्या मिसा बेटेन आमकां दर एकल्याक मागून घेवया. उबी रावया आनी आमच्यो गरजो देवा मुखार दवरया. आमच्या पाप साहेबान बिस्मानी आनी ह्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपले क्रिस्ती कार्य फुडें व्हरतना देवान विचून काडलोले पोरचेक आपूण आदाराचे नमुणे जावंक तांकां बापाची कृपा मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आमच्या देशाच्या सगळ्या नागरिकां मदें मोग आनी एकवट बांदून हाडूंक आनी गरीब पोरचेचे उदरगती पासत फावो ते नेम कायदे करूंक तांकां जाणवाय आनी शाणेपण दी म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. कोरोना पिडेक लागून आख्खो संवसार संकश्टाक सांपडलेलो आसा. लाखांनी लोक हे पिडेक बोडी पडल्या जाल्यार कांय लोक हे पिडेक लागून कश्टावतात. ह्या पिडेंत मरून गेलेल्या भावा भयण्यांक सासणाचें सूख
आनी कोश्टवतल्यांक देवाचें बोल दी म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आयचें नवें करतल्यांक मोलोका आनी बामणबाट ह्या वाड्यांतल्या सगल्या कुटुंबाचेर बापाचो आशिर्वाद आनी मोरून गेल्ल्या भावा भयणाच्या ओतम्यांक सोर्गीचें सूख फावो जावंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. बापा मोगळा ह्यो साबार गरजो तुजे मुखार आमी दवरल्या. आमकां उदीक आनी उदीक एकामेकाच्या हुस्क्यान जिवंक तुजी कृपा गोठाय बोळ फावो कर. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. Pembangar Magina Ako sonsar Uzo saiba Amchi kalsa Ukasa Koshen Kompun Kita tuka Amchi kalsa Ubata Tusha mogak audeta Amchi kalsa ubata Tusha mogak audeta Asha amcha kalsachi Tuka saiba goshi lagli Doshi तुझ्या मोगाची आमचे भितर आशा वाढली. मोच्या बाबा भयणीनू हे मोजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. देवा आमच्या मोगाळ बापा तुज्या एकल्याच पुताचे आवयचो भक्तीन उगडास काडूंक आमी तुका हें बलिदान भेटयता. ताची वरवीं तुजे कुरपेच्या आदारान आमीच तुका मानता तसलें बलिदान सदां जावंक निर्मिमूळ नम्रतायेन मागता. आमच्या सोम्या जेजूचे नांवीन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सरस्पराथाय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. ओ येशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा तुज्या भक्ताच्या वैभवा खातीर तूं अजाप वन म्हूण ओळखून आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो बागयोन आंकवार मायेचो भक्तीन आमी उगडास कोत्ता आनी तिचे दिनवासनेचें गीत गावून तुजी कोनवळाय आमी वाकाणटा. शेकान शेक प्रितुमेचेर कितली वर्ती तुजी विजमिता. सोर काळी मनशाताय कितली ओप्रिमीत तुजी दोयाळाय. तुजे ल्हानवीक चाकोन्नीचेर काकलुतीन तुवें नदर घाली आनी असो सोरवंडार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उदेशी देवदूतांचो दळबार संतोशान तुका वाकाणटा स्वर्गार. तांचे वाकाणणेक आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Tu
बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणेन उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिचांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत ते वारोवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गुड परगोटुया. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बाकीवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्याक ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची खेरीत भाशेन कोविड-19 पिडेन कश्टवतल्यांची तूं दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माय सांगाती, तिचो पोती बागयोन झुजे, बागयोन धर्म दिता आनी सर्व काली तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर बागयोन झुजेवास, बागयोन फ्रांसीस शावियर, बागयोन फ्रांसीस ऑफ आसिसी, बागयोन कार्लो आक्वितिसा बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा, सोरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान. आमचे बापा हे मागणें म्हणटना देवा लागीं आमी मागुया. आमी हुस्क्यान भरलेली क्रिस्तांव जावं. हांव पण पयसावंक, उक्त्या काळजा मनान दुसऱ्यांचो हुस्को धरूंक, समाजीक हुस्क्यान भरून एकामेका सोवें उदार दोयाळ जावं, कुटुंबीक हुस्को धरूंक आनी एके भाशेन अंतरधर्मीक हुस्क्यान जिवंक ह्या मागण्यांतल्यान आमकां बापाची कृपा मागुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता
तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पळोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवोशान ओतरेकता. तर आमकां अशी उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश घाल आनी तुजे कुशेपोर म्हणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक सुम्याची शांती आमी वाटुया. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटले आमची काकुटकोर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटले आमची काकुटकोर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती. होच तो जेजू क्रिस्त जाका आमचा दोर एकल्याचो हुस्को आसा. दोर एकल्याचो हुस्को धरून तो आमच्या काळजांत येवंक आशेता. ह्या सोम्याक आमी शेवंक तयार जाल्या ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण जे एकाच उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. उत्मीक कोमन्याचे मागणे. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सोगटां परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या वतम्यान शिवूंक हांव आशेतां. हे वेळार तुजें भोव उमडीक मासरगोत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजानूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटां. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. सोर बोलिश्टान म्हजे खातीर बारी केली महाकर्तुत्वा पवित्र ओर्ची ताचें व्हड नांव. प्रार्थुया. स्वर्गीच्या बापा तुज्या पुताचे आवयचो उगडास काडून ह्या पवित्र जेवणान आमकां वांटो घेतला आनी ताचे वरवीं आमच्या सोडवंडारा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां भरलाय. आंकवार मारयेची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्या जिवान दिसान दीस अदीक बरोवन आमचें जिवीत तुवें सोडयलेल्या भुरग्यांचें मोगाचें जिवीत जावं हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. ह्या वाड्याच्या ह्या नोवेनाची मांडावळ केल्या थेंब मोलका आनी बाबोन भाट ह्या वाड्यांतल्या भाव भयणांनी तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. काल आनी आयज 2 दीस आमचे मदें फादर वॉल्टर डिसुजा जो आसता सांतिनेज पिरगोचेन आमचे मदें येवन देवाचें उतर ताणें परगटलें आनी तेजी बरी समजणी आमकां दिली. समाजीक मळार कशे भाशेन आमी वावरूंक जाय तें आमकां बेस बरें ताणें सांगलें. ताका आमचे मदें आयिल्ल्या खातीर आपणाचो वेळ काडून हांगासर देवाचें उतर परगटलेल्या खातीर आमी ताका देव बरें करूं म्हणटा.
सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सोर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालून वचून या हुस्क्यान जिवंक क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उडीक कर. मेरसे सायबिणी आमचे पासत विनंती कोर. क्रिस्तान बसयला ते आमकां फावो जावच्या. प्रार्थुया. कोनवाळ्या बापा, बागिओनाक वार मारीक जेजूचे मायेक आमी भोगतीन बोन दिता. तिचे दोळ्याल विणवणेन सगल्या संकोश्टांतली आमकां निवाळ आनी तुजे शांतीन आमकां सदांच अशें कोर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं जो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. देवाचो आदार आसून सदां काल आमचे थाय. आनी मेर्सेस सायबिणीचे विणवणेन सोर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. Sant Moshe